म्हाका एक्चुली प्रोसिजर केल्लो, फक्त फॉर्म भरपाचें काम केल्लें, बट ऑफिसान परत परत पावटी मारिनासतना, ते वचनासतना, एक फोन सुद्दां करिनासतना, विचारपाक लागून, विचारपूस करपाक लागून म्हाका सँक्शन लेटर मेळ्ळें आयज हातीन. तेज्या खातीर भारतीय जनता पार्टीचें देव बरें करूं म्हाका, ताजी सराचें देव बरें करूं म्हाका. हांव अंकिता अरुण वालावलकर. म्हाका 1 लाख मेळ्ळा म्हणून हांव खूब हॅप्पी आसा. हांवें कांय फॉलो अप करूंक ना, कांय ना, पूण रोखडें आमचें सँक्शन जावन येयलें. हांव thank you म्हणटा दाजी सरा आनी भाभीक, शमी भाभीक, की आमकां हें सगळें करून दिलें म्हणून. Thank you BJP government. आमी लाडली लक्ष्मी ही स्कीम जी मनोहर भाईन स्टार्ट केल्ली, ताजे आज सँक्शन ऑर्डर्स थोडे दिता. म्हणजे तेन्ना 1 लाख रुपया आमी एका चलये भुरग्याक एक लग्नाक आदार जावचो म्हूण ताका सरकारान ही येवजण दिल्ली. आनी तेन्ना पसून आज पसून कोवीड आयलें, कितेंय आयलें, पूण ही स्कीम बंद जावना. त्या खातीर म्हाका खूब उमेद जाता की आज जेन्ना ह्यो लाडली लक्ष्मी आमच्यो सगळ्यो आज आयल्या, जेन्ना तांच्या तोंडार एक हांसरो दिसता की सरकारान आमकां 1 लाख रुपया दिलो, तेन्ना खूब उमेद दिसता की आज भारतीय जनता पार्टीचो सरकार आज गोंयानूच न्हय, देशभर इतलें बरें काम करता. आनी ही जी स्कीम आसा, ही म्हाका दिसता गोंया भायर आनी अशी स्कीम खंयच ना. आनी ती आज पावलार, म्हणजे मनोहर भाईच्या पावलार पावल दवरून आज आमचो ऑनरेबल सीएम प्रमोद सावंत, त्यांनी ती स्कीम कंटिन्यू केल्या. हीच स्कीम न्हय तर बाकीच्यो पसून ज्यो स्किम्स आसा, गृह आधार, डीएसएस, ह्यो सगळ्यो स्किम्स आज त्याच नेटान आज काम केल्या. आनी खंय तरी आज जनतेचो पयसो आज आमी जनतेक अभिमानान तांचे कडेन हातान दिता आसतना खूब उमेद जाता. आनी तांकांय बी कोणाचे पांय धरनासतना तांकां घेता आसतना ती तांचे खुशाल तोंड पळोवन खूब बरें दिसता.